Traditional fishermen in Karin Salim are hopeful of productive fishing season after a promising first catch brought renewed optimism to the local fishing community. Fishermen said the encouraging start has raised expectation of better catches and improved earnings in the weeks ahead as they grip up for an active season at sea. हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गांवच्या MLA ऑनरेबल बाबूश मुनसरात आमी त्या कडेन आमचे प्रश्न मांडलेले तेणें आमकां हेल्प केलो तेच पयलीं हांव ऑनरेबल मेयराकूय देव बरें करूं म्हणटा ते कडेन आमी थोडे प्रश्न मांडलेले तेणें आमकां हेल्प केलो आनी मागीर पुलिसांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा मागीर आमी आतां मिस केलें आनी सांपेद्रीच्या नांवान आमी ही 10 जाणांची रांपोण घडली आनी आमी आतां आयज सुरू केल्या ही 10 जाणांची आनी आतां आमी कितले सोडटले ते आमकां खबर ना मागीर ही आमी 8 मारलेली रांपोण सकाळीं 8 मारलेली 8 मारली ती आतां 11:30 12 पळय येतली आनी मागीर आमी रावंड वायज दवरतले राउंड वाइज आणि कितें येतात एका म्हयन्यान तुम्ही मारले ते आता बंद आसले हे आमी बॅन पिरियडाक आमी गव्हर्मेंटाचो बॅन पिरियड मानलो आमी त्या उपरांत मागीर आख्ख्या गोंयभर चालू केलें आमी हाटी हाडले कित्याक हिंगा कचरो येता आनी कितें जाता वारो येता ताका लागून आमी आमचे बिजनेस स्टार्ट करूंक ना आतां आमकां बरें दिसलां देखून आमी आतां आमचो धंदो चालू केला 10 जाणांचो त्या उपरांत आमी लॉटरी घालतले ही आमची आदली परंपरा आमी चालू दवरतले आणि कितले जण असतात तुमचे इथून आता हे सगळे आमचे रांपोणकार 19 जाणां मेंबर आयज आमी घाल्या ती 10 जाणांची ही 10 जाणांची आमी घाल्या ती एकठांय सगळी राशीक आनी मागीर आमी लॉटरी वायज घालतले लॉटरी किती घालतात लॉटरी घालता म्हणजे डे बाय डे एकलो सगळे येतात तुम्ही मागीर सगळे आमी कोणा हेल्प करता ताका करता आनी मागीर हें करता आनी लोकांनी हिंगा येर येवन नुस्तें घेवचें द रिजनेबल रेटीन आमी नुस्तें हिंगतले हिंगा येर कशी अपेक्षा आसा तुमकां कितें रे नुस्त्याची किती दिसता तुमकां लागता नुस्तें हा ना नुस्तें आमकां नुस्तें येतलें कित्याक आमकां डावट आहा नुस्तें येतलें म्हूण त्या प्रमाणे आमी घायला ती Something Sakulu, he said it's a very good catch, very happy for everybody. Wish them all the best, luck for the coming season, everything also. Any support they need, they can always. Now in Aiva also, our late mother had all the fishermen, they had approached my mother for the same facility, storage facility, lighting facility. So I spoke to the Ramokas here also. They also said they will have a discussion and will get back to us. So as per their requirements, if there is a place available, we will get it done for them. As of now, any procedure is started? No, as of now, they will get back to me with their thing. See, I found that process already there. That file has been moving through fisheries department. Now the lights are the first part. There were a lot of they were complaining there was no light in the evening or in the morning when they're going out. So that lights are installed. Now second phase will be storage facility for them, proper ramp, all of that. So as per the requirement of the community and all, whatever they require, we will give them. Not a problem. Any message to the people over here? Keep doing what you all are doing. I mean, there is no advice that I can give you all. You all have been doing this for generations. They know exactly what is to be done. They've been a protector of our beaches for the longest time and are a true heart of our community. So I just want to wish them the best of luck for whatever it is that they do. My support will always be there for them. कारंजाळे रापणकारांचो ॲडवायझर आणि आयज शुभ मुहूर्ताचेर आमी हे रापणेचे रापण दवरपाक स्टार्ट केला आणि तेजे आता प्रोसेस चालू आहा आमचे सगळे कारंजाळेचे रापणकार आणि इतर हेर आणि आमचे अदर ऑफिसर्स हेंच्यांनी सगळ्यांक इन्वायट केला आणि सगळे जाण हांगा हजर रावन आमकां सगळो ते मोलाचो आशिर्वाद दिला तशेंच ही रापण पारंपारीक आसून आयच्यान ती स्टार्ट जाता मागीर आमी स्टार्ट जाल्यानंतर आमी ही आयच्यान सुरू केला त्याच्या नंतर आमी सगळे जे 19 रापणकार आहा तांकां प्रत्येकाक आमी ते एक दीस अशें सोडून 1-2 दीस सोडून अशें आमी तांकां ती घालपाक दितले मागीर तेंची सेल्फ लिस्ट सगळे जाण
एकामेकाक कॉपरेट करून ही राबवण वर्ष परंपरा प्रमाणे सुरू जाता आणि हेर बाकीचे जे फॉर्मालिटीज आसात ते आमी हांगा रापणकारांच्या वतीने आणि सगळ्या गव्हर्मेंटाक सगळ्यांक इन्वायट करून आणि बाकीचे फॉर्मालिटी आमी कंप्लीट केल्ले आहा. तेन्ना ही रापण आसा ही रापण कितल्याशाच वर्सां पासून पारंपारीक सुरू आहा आणि तेंची हेच्यारच ह्या कालंदाळ्याच्या आणि ह्या रापणकारांची ह्या नुस्त्याचेर उदरनिर्वाह जाता. आणि ती रापण जावन इतलीच ना तर त्या रापणी पासून सगळ्यांकूच सगळ्यांचोच मोलाचो वांटो आहा. तेन्ना हांव सगळ्या देवांचो आशिर्वाद आहा पण आमकां सगळ्या ऑफिसरांचो सगळ्या रिगार्डींग जी डिपार्टमेंट आसा तेंचे आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट मेळटलो आणि वेनेवर आमकां जे नेसेसरी आहा किंवा वेनेवर आमचे रिक्वायरमेंट आहा ते फुलफील करून ही रापण आमची अशीच कायमची अबाधीत दवरतले अशेंच हांव सगळ्यां कडेन मागणी मागता. आणि ह्या रापणीक जेन्ना जेन्ना आमकां कितें आसा ते आमी प्रत्येक टायमार प्रत्येक ऑफिसाक जे ऑफिसर्स आहा डायरेक्टर्स आहा मिनिस्टर्स आहा तांकां आमी विजीट करून तांकां सगळे ते बरे तांकां इन्विटेशनूय दिल्लें आहा तांकां इन्फॉर्मेशनूय दिल्लें आहा आनी सगळे ते बरे आमी आमच्या सायटीन फुलफील केल्ले आहा. आमकां येल्ली मेवल्या अणगां मेवल्या सगळे मिक्स मेवला. आयज फर्स्ट डे कसो रिस्पॉन्स तुका कसो दिसलो? म्हाका बेस्ट दिसलो. व्हेरी गुड. लोकांक आमकां ध्यान दिला तशें लोकांकूय हांव म्हणटा कित्याक लोकांनी खूब म्हारग हाडला न्हू आमी सवाय पदे घालतले आमचे आयज पयलो दीस. पयलो दीस 3 दीस दवरतले आमी. बेस्ट विशेस. थँक्यू.